Chief Minister Manoj Parrikar has said that he will not tolerate any unethical behavior by on-duty police officials. He has given them strict warning to follow the code of conduct while performing duties or face strict action. CM Parrikar was responding during a zero-hour mention on the recent incident in Madgaon, wherein 3 on-duty police officials were caught by locals with beer bottles in the police van. CM also spoke on the demands later and said that he will carry out modernization of the entire police force. की ज्या लोकांनी कायदो पाळूंक जाय तांच्यांनी कायद्याचे भंग केलो जाल्यार कशें जातलें. पयलीं म्हणजे त्या इन्सिडंटाची डिटेल सांगता. इन्सिडंटान ते पुलीस जे आशिल्ले ते पिवन नासले. फर्स्ट फॅक्ट ब्लड चॅक केले आमी सगळे चॅक केले. पण त्याच बरोबर हांव हें सांगूंक सोदता हावजाक आणि which I strongly object to that 3 beer bottles were found in the car vehicle. हांव टॉलरेट कशेंच करचो ना. म्हजे कडेन फावोर घेवन येवं नाकात. चायल्ड एब्यूज, ड्रग्स, सेक्स, ड्रिंकींग आनी इनडिसिप्लीन ह्यो 5 गजाली पुलिसीक वेर जे आहा. पुलीस कॅनॉट डू दीस. कॅनॉट हांव अंडरलायन करता. आनी एखादो पुलीसमॅन हें करता आसतना सापडत धरतू जाल्यार हांव एकदम कडक कारवाई करतलो. तांचें नशीब बरें. हांव नशीब बरें इतल्याकूच म्हणटा की तांच्या आंगान सोरो मेळ्ळो ना. बियर बाटल मेळ्ळ्यो दॅट इज इटसेल्फ इज अ पनिशेबल ऑफेन्स बिकॉज गव्हर्मेंट गाडयेन सोरो हाडून दवरप. बियर पिवपाचें आसल्यार ताणें लीव घेवपाचें आनी वचून हॉटेलांत पिवपाचो. इट इज नॉट परमिटेड. त्यामुळे डिसिप्लीन, वेल ट्रेन्ड, एडेक्वेट एंड वेल मेन्ड एंड वेल इक्विप्ड पुलीस फोर्स करपाची आमचो मनीशा आहा. अशे 3 IRBच्यो बटालियन 3 जाग्यार सेटअप करपाचो प्लॅनिंग चालू आसा. 6 नवीन पुलीस स्टेशन्स आमी करपाची डिसिजन घेतला. एक्चुअली चड आहा पुलीस स्टेशनां पण आतां पयल्या रावंडाक 6 घेतल्या. व्हेहिकलांक 41 4 व्हिलर मारुतीच्यो नव्यो आनी 28 मोटरसायकल घेवपाक ऑलरेडी परमिशन दिलें. आनीक प्रोविजन येणाऱ्या सप्लिमेंटरी डिमांडान आसतलें. A reporter Mahim Bhanari from Panji.